माये मोगाचो नमस्कार आनीक सगल्यांक कोंकणी उलोय लंडन फुलोय कार्यावळ पळयणाऱ्यांक देव बरी सांज दिवं। हांव मारियानो लुकास दिनीस, गांव पालोलें, काणकोण, गोंय, आस्था UK। देव बरें करूं बाब आरजे रॉकवाज, बाय बिहुला वाज आनीक सर आली बेग। आज हांव तुमचे मुखार सादर करतां म्हजी कविता कुशाल सुकणी। तर ऐकात म्हजी कविता कुशाल सुकणी। सकाळचे फांत्या पारार कोंब्यान साद घातलो। कोंब्याचो साद आयकून सुगूट गांव जागलो। सुकण्यांनी आपलो चिव चिवाट सुरू केलो। पिलांक खावड दिवंक कोंबडयेचे माथ्यार भार ओडलो। पिलांक खावड दिवंक कोंबडयेचे माथ्यार भार ओडलो। कीर तो पिंजऱ्यांत रावन गायवना कोत्ता। आपल्या धोनयाक मोगान नांवान उलो मारता। दोनी ताका पेराच्यो फोडी करून दिता। पेराच्यो फोडी खावन मिठू गोड गोड उलयता। पेराच्यो फोडी खावन मिठू गोड गोड उलयता। साळोरी उडत झाडार बसोन गायवना कोत्ता। पितोळी आंगणांतल्या झाडार बसोन फिवण्यो घालता। किरकिरो न्हंयेंत बूड मारून नुस्तें धरता। थंड सकाळ कुशाल सुकणी ह्या त्या झाडार उडत रावता। थंड सकाळ कुशाल सुकणी ह्या त्या झाडार उडत रावता। पावस पडटा, मोर नेटान नाचता, आपूण व्हडलो समजता। आपली पाखां फुलोवन पळयतल्यांक थिपकायता। नाचोन बाबडो आपले काळे पांये पळोवन रडटा। मागीर मोरनी ताच्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसता। मागीर मोरनी ताच्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसता। कोगूळ गायवना कोत्ता आनीक आख्खो गांव गाजयता। सगळो लोक आपुरबायेन ताची वाखाणणी कोत्ता। पूण कित्याक उपकारता? ताका खंय घुटयेर बांदूंक गोमता। कावळ्याच्या गोठेरांत तें तांतयां घालून पिलां काडटा। कावळ्याच्या गोठेरांत तें तांतयां घालून पिलां काडटा। काव काव कावळो आपूण काळो म्हूण आपल्याकूच शिणटा। कावळो दारांत रोळ्यार म्हणटा, आयज तारवार थावन चीट येता। कोणूच ताची आपुरबाय करिना, बाबडो मनांतूच खोंतवता। सगल्या सुकण्यां मदीं सुकी कावळो, ताका कोण पिंजऱ्यांत घालता? सगल्या सुकण्यां मदीं सुकी कावळो, ताका कोण पिंजऱ्यांत घालता? देव बरें करूं। कोंकणी उलोय लंडन फुलोय।